नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. ईशान्य ही नव्या भारताची सगळ्यात व्हड यशोगाथा म्हूण उदेंतल्याक आयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बालाघाटात रॅली आनी तामिळनाडूंतल्या चेन्नयत रोड शो करतले. अबकारी कर धोरणा संबंदीत पैशे लुटपाच्या प्रकरणात अंमलबजावणी संचालनालयान दिल्लीचे मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवालांचे वैयक्तीक सहाय्यक आनी आप आमदाराची केली चवकशी. चैत्र शुक्ल, उगादी, गुढीपाडवा, चेटीचंद, नवरे आनी साजीबू चेईराओबा परब आयज भक्तिभावान मनयतात. चीनांतल्या निंगबो हांगा आयज सावन बॅडमिंटन आशिया चॅम्पियनशीप 2024 सर्तीक सुरवात जातली आनी IPL क्रिकेट सर्तीत काल जाल्ल्या खेळात चेन्नय सुपर किंग्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाचेर 7 गड्यांनी जैत जोडले. आतां पुराय खबरो. ईशान्य ही नव्या भारताची सगळ्यात व्हड यशोगाथा म्हूण उदेंताक आयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. काँग्रेस सरकाराच्या तुवेन फाटल्या 5 वर्सांत ईशान्यच्या उदरगती खातीर गुंतवणूक निधीचें वांटप सुमार 4 पटीन वाडलां अशेंय तांणी सांगलें. एका खबरापत्रकाक दिल्ल्या मुलाखतींत श्री मोदी हांणी सांगलें की फाटल्या दशकांत ह्या वाठारांतली मुळाव्या सुविधांच्या उदरगतीक लागून ईशान्य वाठार देशांकडेन जोडलो. देशांतले पयले खेळां विद्यापीठ मणिपुरांत उक्ते केले आनी सरकार ईशान्येंतल्या 8 राज्यांनी 200 परस चड स्पोर्ट्स इंडिया केंद्रां स्थापन करतले अशें प्रधानमंत्री ह्या वेळार उलयले. लोकसभा वेंचणुकेच्या पयल्या आनी दुसऱ्या पावंड्या खातीर मध्य प्रदेशांत स्टार प्रचारकांच्यो रॅली नेटान सुरू आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज बालाघाटात रॅलीत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री मोदी 3 दिसांत दुसरे खेपे मध्य प्रदेशांत रॅली घेतात. तांणी आयतारा जबलपुरांत रोड शोचें फुडारपण केल्लें. प्रधानमंत्री मोदी आयज दनपारां बालाघाटांतल्या उत्कृश्ट मैदानात भौशीक रॅलीत उलोवप करतले. नक्षल बाधित ह्या वाठारांत प्रधानमंत्र्यांचे रॅली खातीर व्हड प्रमाणांत सुरक्षा वेवस्था केल्या. दुसरे वटेन काँग्रेसीचे वडील फुडारी राहुल गांधी हांणी मध्य प्रदेशांत आपली मोहीम सुरू केली आनी काल सिओनी आनी शहडोल हांगा 2 रॅलीत उलोवप केलें. काँग्रेसीच्या घोशणापत्रांत दिल्ल्या उतरांचो तांणी ह्या वेळार उल्लेख केलो. भाजपा आनी काँग्रेस सयत सगळ्या पक्षांचे फुडारी पयल्या पावंड्या वयल्या वेंचणुके खातीर खर प्रचार करतात. मजगतीं दुसऱ्या पावंड्यार मध्य प्रदेशांतल्या 7 लोकसभा मतदारसंघां खातीर 88 उमेदवार वेंचणूक रिंगणांत आसात. उमेदवारी फाटीं घेवपाच्या निमण्या दिसा काल 5 उमेदवारांनी आपलीं नांवां फाटीं घेतलीं. दुसऱ्या पावंड्या खातीर मतदान 26 एप्रिलाक जातलें. प्रधानमंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज सावन तामिळनाडूच्या 2 दिसांच्या दौऱ्यार वतले. मोदी आयज चेन्नयत रोड शो आनी फाल्यां 2 भौशीक सभा घेतले. दक्षिण चेन्नय आनी मध्य चेन्नय वाठारांत सांजे 6 उपरांत रोड शो जातलो. भाजपच्या तमिळसाई सुंदरराजन दक्षिण चेन्नय लोकसभा मतदारसंघांतल्यान तर पक्षाचे विनोद पी सेल्वम मध्य चेन्नयच्या मतदारसंघांतल्यान DMKचे उमेदवार दयानिधी मारन हांच्या आड वेंचणूक रिंगणांत आसात. आयज वेल्लोरच्या भौशीक सभेत श्री मोदी उलोवप करतले. त्या उपरांत प्रधानमंत्री मेट्टुपालयम हांगा जाहीर सभा घेतले. तामिळनाडूंत लोकसभेच्या 39 सुवातां खातीर 19 एप्रिलाक मतदान जातलें. अबकारी कर धोरणा संबंदीत पैशे लुटपाच्या प्रकरणात अंमलबजावणी संचालनालयान दिल्लीच्या मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवालांचे वैयक्तीक सहाय्यक विभव कुमार आनी आप आमदार दुर्गेश फाटक हांची चवकशी केल्या. तांचें विधान प्रिव्हेन्शन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग कायद्याच्या तरतुदी खाला नोंद केल्यात अशें सुत्रांनी सांगलें. 2021 वर्सा गोंय विधानसभा वेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान केल्ल्या प्रचाराच्या संदर्भात श्री पाठक हांची चवकशी ह्या वेळार केली. काँग्रेसचे ज्येश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांणी काल मध्य प्रदेशांतल्या तांच्या प्रचाराक सुरवात करून आदिवासी वाठार सिवनी आनी शहडोल हांगा 2 जाहीर सभेत उलोवप केलें. राहुल गांधींनी आपल्या भाशणांत काँग्रेसच्या घोशणापत्रांत दिल्ल्या उतरांचो उल्लेख केलो. शेतकारांची कर्जमाफी, MSP लागू करप, महालक्ष्मी येवजणे अंतर्गत बायलांक वर्सुकी 1 लाख रुपया दिवप आनी तरणाट्यां खातीर प्रशिक्षणार्थी येवजण सुरू करपाची घोशणा तांणी ह्या वेळार केली. काँग्रेस सरकार अग्निवीर येवजण बंद करतले अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. कंत्राटी नोकरीची पद्दत काडून उडोवपाचें आश्वासन लेगीत राहुल गांधींनी ह्या वेळार दिलें. श्री गांधी हांणी SC आनी ST शिश्यवृत्ती दुपेटीन वाडोवप आनी आदिवासी प्रधान वाठारांनी 6वी अनुसूची चालीक लावपा विशीं राहुल गांधी ह्या वेळार उलयले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. आसामांतल्या मतदारांक आकर्शीत करपा हेतान व्हड व्हड राजकीय फुडारी राज्यांत येवपाक लागल्यात. घरमंत्री आनी भाजपचे ज्येश्ठ फुडारी अमित शाह आयज दनपारां उत्तर लखीमपुरांत जाहीर सभेत उलोवप करतले आनी सांजे तिनसुकियांत रोड शो करतले.
ह्या म्हयन्याच्या 19 तारखेक हांगा मतदान जातले. आसामचे मुखेलमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा, केंद्रीय मंत्री सर्वानंद सोनोवाल आनी प्रदेश भाजप अध्यक्ष भावेश कलिता नेटान प्रचार करीत आसात. प्रदेश काँग्रेस अध्यक्ष भूपेन बोरा, खासदार गौरव गोगोई आनी प्रद्युत बोरदोलाई लोकांचो तेंको मेळोवपा खातीर खर यत्न करीत आसात. आम आदमी पक्षाच्यो फुडारी अतिशी हांणी दुलियाजानात तांच्या पक्षाच्या उमेदवारा खातीर रोड शो केलो. आसामांत पयल्या पावण्यार 5 सुवातांचेर मतदान जातले आनी त्या खातीर 35 उमेदवार रिंगणात आसात. राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी सरकाराच्या सेगीत यत्नांक लागून फकत महाराष्ट्रांतच न्हय तर पुराय देशात नक्षलवाद दुबळो जाला अशें भाजपाचे वडील फुडारी आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी चंद्रपुरांत आयोजीत केल्ल्या रॅलींत सांगले. काल चंद्रपूरच्या मोरवा विमानतळ मैदानाचेर चंद्रपूर आनी गडचिरोली ह्या लोकसभा मतदारसंघांतल्या भाजपा उमेदवारांच्या प्रचारा खातीर भौशीक रॅलींत प्रधानमंत्री मोदी उलयताले. नक्षलवादाक लागून नामना मेळिल्ली गडचिरोली आतां स्टील उद्देगा खातीर आनी उदरगती खातीर वळखतात अशें तांणी सांगलें. समाजांतल्या वंचीत वर्गाच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकारान केल्ल्या वावराचेर भर दितना तांणी सांगलें 80 कोटी लोकांक फुकट रेशन मेळटा, 50 कोटी वयर लोकांक 5 लाखां मेरेन फुकट उपचार मेळटात आनी अशा सगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांचो फायदो घेवपी लोकां मदीं वंचीत वर्ग आनी आदिवासी लोकांचो आस्पाव आसा. आदल्या राज्य सरकारान केंद्र सरकाराच्या दरेका उदरगत प्रकल्पाक तशेंच राज्याच्या उदरगतीक आडमेळी निर्माण केली अशें विरोधी काँग्रेसीचेर खर टिका करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी ह्या वेळार सांगलें. काश्मीर रंगणात काल सांजेवेळार दक्षिण काश्मीरांतल्या शोपियान जिल्ल्यांतल्या हिरपोरा वाठारांत आतंकवाद्यांनी केल्ल्या फारपेटांत टॅक्सी चालक जखमी जालो. हे घडणुके उपरांत सुरक्षा दळान पुराय वाठारांत घेराव घालून घडणुकेंत आस्पावीत आशिल्ल्या आतंकवाद्यांक अटक करपा खातीर सोद कारवाय सुरू केल्या अशें पुलीस म्हणयारान सांगलें. आयज संवसार पाडवो. हिंदू पंचांगा प्रमाण आयज नवें वर्स सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा म्हळ्यार नव्या वर्साचो पयलो दीस. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक शुभ मुहूर्त अशें मानतात. आयज सावन शालिवाहन शक 1946 क्रोधी नाम संवत्सर सुरू जाता. आयज सकाळीं गुढीपुजन करून ह्या दिसाच्यो कार्यावळी सुरू जातात. शुभ मुहूर्त आशिल्ल्या कारणान घरप्रवेश, नवी आस्थापना सुरू करप, नव्या प्रकल्पांची पायाभरणी करप, नवो धंदो वेवसाय सुरू करप अशी कितलींशींच कामां आयचो दीस बरो मानून सुरू जातात. चैत्र शुद्ध प्रतिपदा ते चैत्र शुद्ध नवमे अशे 9 दीस रामनवरात्र मनयतात. आयज सावन रामाच्या तशेंच हेर देवळांनी रामनवरात्रोत्सव कार्यावळी सुरू जातल्यो. भजन, कीर्तन, नामस्मरण अशा कार्यावळींचो तातूंत आस्पाव आसा. इतले मजगतीं राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी चैत्र शुक्ल, उगादी, गुढीपाडवा, चेटीचंद, नवरे आनी साजीबू चेराओबाची देशवासियांक परबी भेटयल्या. हो सण म्हळ्यार भारतीय नववर्साचें स्वागत करपाची एक संद आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी म्हळां. वेगवेगळ्या नांवांनी मनोवपी ह्या सणाक समान म्हत्व आसा आनी हो सण भारताच्या वेगवेगळ्या वाठारांत पारंपारीक नववर्साचें प्रतीक आसा अशें उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी म्हळां. चीनांतल्या निंगबो हांगा आयज सावन बॅडमिंटन आशिया चॅम्पियनशीप 2024 सर्तीक सुरवात जातली. एच.एस. प्रणय, किदांबी श्रीकांत, लक्ष्य सेन, पी.व्ही. सिंधू आनी हेर स्टार बॅडमिंटन खेळगडे भारतीय दळाचें प्रतिनिधित्व करतले. ह्या चॅम्पियनशीप सर्तींतल्या दादल्यांच्या एकोड्या गटांत एच.एस. प्रणय चीनच्या लू गुआझू आड खेळटलो तर किदांबी श्रीकांत पयल्या फेरयेत इंडोनेशियाच्या अँथोनी गिंटिंग आड खेळटलो. IPL क्रिकेट सर्तींत काल चेन्नयच्या एम.ए. चिदंबरम स्टेडियमाचेर जाल्ल्या खेळांत चेन्नय सुपर किंग्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाचेर 7 गड्यांनी जैत जोडले. पयली फलंदाजी करतना कोलकाता नायट रायडर्स पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 9 बाद 136 धांवड्यो केल्ल्यो. कोलकाता कडल्यान श्रेयस अय्यर हाणें सगळ्यांत चड 34 धांवड्यो केल्यो. उपरांत 138 धांवड्यांचें मोग चेन्नय पंगडान 17.4 षटकांत हुंपले. आयज पंजाब किंग्स सनरायझर्स हैदराबाद पंगडा आड खेळटलो. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. ईशान्य ही नव्या भारताची सगळ्यांत चड यशोगाथा म्हणून उदेंताक आयल्या अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री आनी भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी आयज मध्य प्रदेशांतल्या बालाघाटांत रॅली आनी तामिळनाडूंतल्या चेन्नयत रोड शो करतले. अबकारी कर धोरणा संबंदीत पयशे लुटपाच्या प्रकरणांत अंमलबजावणी संचालनालयान
दिल्लीच्या मुखेलमंत्री अरविंद केजरीवालांचे वैयक्तिक सहाय्यक आणि आप आमदाराची केली चौकशी. चैत्र शुक्ल उगादी, गुढीपाडवा, चेटीचंद, नवरे आणि साजीबू जयरावबा परब आयज भक्तिभावान मनयतात. चीनांतल्या निंगबो हांगा आयज सावन बॅडमिंटन आशिया चॅम्पियनशीप 2024 सर्तीक सुरवात जातली आनी IPL क्रिकेट सर्तीक काल जाल्ल्या खेळांत चेन्नई सुपर किंग्स पंगडान कोलकाता नायट रायडर्स पंगडाचेर 7 गड्यांनी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.